आम्ही भोगपाचे हे सगळे आगे शेतात सकल वयता मरे तो कितलो वाडलो मनीस हांव पळयता का आनी हांवूय पळयतलो तूं कशी गाडी वता ते कितें जालें हे सुपरवायझर येता वय ना हां कोण काडटा म्हणलें कितें तूं ती गाडी दवर आनी तुका ताका घेवन यो हाका तो कोणूय जावं दी कोणूय कितलो वाडलो जावं दी कळ्ळें तुका न्हू आमी सोडपाचें ना त्याकडे फोन आसा तो बरो चलायक करता हे चलायक तूं हांगा कोण नाका कितें जालें कितें हे करून आतां उलयला मरे तूं आतां सांगला मरे ताका तूं ताका उलयला उलवना ना तूं उलयला उलवना त्या कडेन उलयना म्हणलें कितें बट तूं उलयता कोणा कडेन तो डेली उडयता हांगा 3 ट्रिपी मारल्यो म्हणून सांगता आनी तो सांगता पात्रांवान आपल्याक सांगलें हांगा उडय म्हणून जरी तर ते हांगा अशें उडयता गोंया काबार ही पळय कम्युनिटी लँड आहा पळय ती सगळी काबार करून उडयली कोण हांगा किलोसे आहा पळय थंयसरूय काबार करून रातचे कोण राखोंक येतलो हें करूंक जायना आनी भुरग्यांक आतां आमकां फ्युचर लागून पिड्यार तशें रातचे वॉटर टँकरांनी सिवेज घेवन येता तेजें हें आसता आनी रातचे सोडटात दोतलो को पावसान हे इतले घाण करून उडयता सांकवाळे लागून तोच जाता आनी भुरग्यांक इतले आतां आमची शेतां पिड्यार लँड पिड्यार आतां आमचो फ्युचर कितें तांकां आतां कितें घेतले तांचें रॅक्शन घेतले जाल्यार सांगात हे CMान पळोवंक जाय कांयच भिवपाची गरज ना म्हणून सांगता CM जाल्यार आतां हें कितें करपाचें CMय म्हणून पावना म्हणल्यार CMान एक्शन घेवंक जाय स्ट्रीक्ट एक्शन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक सांगूंक जाय हेजें कितें आहा पळय तें लायसन उडोवपाचें सस्पेंड करपाचें ड्रायव्हराचें लायसन सस्पेंड कर तेन्ना हें सगळें सुदारप जातलें एकट्याक चिमटो आयलो सगळ्यांक चिमटे येतले तुजें नांव कितें बाबा म्हजें नांव एंटनी नावतान चावडे म्हाका ह्या भाड्याच्या भुरग्यांनी फोन केलो आनी म्हाका सांगलें ते हिंगा गार्बेज डंप करता म्हणून हांवें रोखडोच हे आमच्या MLAक फोन केलो आनी ताका आपयलो आनी हांवूय बी येयलें आनी हे ड्रायव्हराक विचारलें हिंगा कितें हें डंप करता काय म्हाका तो जाप दिना भायर सर म्हणलें भायर सरल्यार म्हटल्यार तो आपल्या कडेन जायना म्हणटा ऑपरेशन केलें म्हणटा आनी हे आमच्या भुरग्यांक वाड्याच्या सगळ्यांक शापोत सांगपाक लागलो हांव मागता हें जाता ते बेगीन हेजेर एक्शन जावचें म्हणून सांगपाचें म्हणल्यार आतांच हांव कोणसुवा साकून आतां येता थंय हाल घरान येता थंय हाल्लो ते कोणसुवा तुमकां खबर आहा तुमी मिडियाचेर बी पयलें आसतलें आख्खें फूल तिगे झाडां पडलीं तितल्याकूच म्हाका पंचान फोन केलो आनी ओलिंदा आनी तेन्ना रोखडोच हांव घरा कडेन पावता थंय रोखडोच हांव हांगासर येयलो अशें म्हणपाक लागले ट्रक आयला ट्रकान हाडून गार्बेज हिंगा डंप करता ताबडतोब हांव आयलो आनी चोयल्यान हे सगळे म्हणजे भुरगीं आहले आनी भुरगीं हांगासर हेवपाक वयता तेंच्यांनी तो एटलीस्ट ते आतां हेवपाक गेले म्हणटा रातचे येतले ते 8 देखून हेवताले ते ताका लागून ते 8 टायमार तेका सांपडले ते नाजाल्यार हें आमकां कांय कळना हे भाशेन रातचे येता घालता वयता हेंच प्रॉब्लम वो आतां कोर्ताली कोमदादीन आतां हें डंप केलें आसा सेम आतां सांगला ते भाशेन एंटीनी सांगले भाशेन केलोसी सेम हे भाशेन आख्खे एक इलोसो लुगार मेळपाना तुका बाबा ओपन लुगार मेळपाना हे भाशेन हाडून डंप केल्लें आहा केलोसी कोमदादीत अशेंच जालां आहा हें आख्खें मॅस करून उडयता हें कितें जाता आनी हें करप हें रातचे टायमार आनी होच प्रॉब्लम आमचो सांकवाड्या देखून हो प्रॉब्लम जाता आतां हांव डेली हांव नोट करता हांव केन्ना रातचे तुका एक फावट हांव रावंड मारता पळोवपाक हांव मेवता काय म्हणून सेवरेज टँकर बी मेवता काय म्हणून कित्याक थिंगा सांकवाड्या देखून रातची हाडून ती सेवरेज सोडटा दिसता म्हाका टँकरान ही लोक पाड वासान रावपाक जायना आनी हे रातचे टायमार एक कामां करता हे नोदरेक वचपाक जाय हे सगळे कॉपर येना जाल्यार इजिली सोडटा हे पत्रां जाता तितले एरेस्ट जावपा जाय आनी तेजी ही गाडी जी आसा ती गाडयेचो नंबर पळय GA07F3041 ही सस्पेंड जावपा जाय नाजाल्यार हे केन्ना सुदरवपाना हे अशेंच करतले आनी आमची गांवचे जी सांकवाड करताली केलोसी ही कोमदार आख्खे भरून हे घाण उडयतले आनी हीच घाण आतां आमकां सकयल वयतली शेतान पळय हें ते प्रॉब्लम ही गार्बेज हाडटा हांगा घालता आनी आमकां हो सगळो प्रॉब्लम हो आमच्या शेतकारांक बी हो प्रॉब्लम जाता पळय हो रातची एवरीडे आमी सोदपाक भोंवतले खूंय वचपाचें आमी कितें सांगपाचें लोक आमकां उलयता आमचेर हें करता हांव केन्ना भोंवता केन्ना न्हिदता तें म्हाका खबर आसा म्हाकाय खबर आहा कितें जाता तें एक सगळे हितून मेळ्ळा पळय ही कामां चलता आनी आयज ते भुरग्यांक सांपड म्हण गाडी मेला जाल्यार यूज गाडी कोण ती मेवना
हाची ॲक्शन जावं जाय आता PX फोन केला आणि PX सांगला जातले गाडी व्हरून हेच करू ना कोणाचो कॉन्ट्रॅक्टर सस्पेंड करू ही गाडी सस्पेंड करपा जाय कोणाचो डम म्हणून सांगता त्यांनी कितें उलयला इंडिगोचे म्हणून सांगा तो डाम कंपनीचो म्हणून सांगता इंडिगोचो कंपनीचो असो म्हणजे ड्रायव्हर सांगता आणि तो आता तेका सुपरवायझर आपल्याला सुपरवायझर येईना तो माझा कमदादी मनशान सांगलो हे आपण काल म्हणून तेका विचारला कमदादी मनीस कोण त्या मनशा आपय म्हणून सांगले बोले माझा तो हांव कोण काय आपण ओळखत काय हुई दातले कोण म्हणपा लागलो म्हाका आपण कोण ओळखत काय हुई आपण दातले पुलिसांवर जाल्यार वंदी हुई दातले कोण म्हाका तो बाजरा ओपया निलेश ओपया तुमकां कितें विचारपा जाय तेका निलेशाक विचारा तो सांगतालो कितें साकून येतालो 3 ट्रिपी घातल्या एक गाडयेन तेणे पयलो आनी आतां आमी तेका धरला आनी इंडिकोचे हाडून घालपा लायला खंय तेणी तेका सुपरवायझर आपय म्हणल्यार तो आपयना आपल्याक पात्रांवन सांगला म्हणून कोण पात्रांव कितें तें सांगना म्हळ्यार हें कितें जालें हें स्वच्छ भारत जायना स्वच्छ गोवा जायना आमी तरी क्लीन करूंक सोदता कुट्टायकार म्हळ्यार जायना हें खिचो तरी बंद करूंक जाय हें स्वच्छ भारत जातलें स्वच्छ गोवा जातलें जाल्यार हें पयलें बंद जावंक जाय हे स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय नाजाल्यार कोहेच जायना जे मेरेन तो सुनील म्हणटा येना ते मेरेन आमकां सोडपा ना सुपरवायझर म्हणतो हेच आखे केलोच कमदारी देखून हाडून हे भाशेन बोलला मग हेच कंपनी बोलता आसतलो न्हू आमकांय चोवपा जाय आमकां इन्क्वायरी करपा जाय स्टँड मारून दवर स्टँड मारून दवर